घरान कितको आसतलो तो पळया तुम्ही. हो दुल्लो खंयचो गे खंयचो म्हणजे हांवें हाडला रस्त्या वयसून. मायनीचो रस्त्या वयसून हाडला. मायनीचो तांकां सांगलें हांवें कितले फावटी. हा आमकां 4 आड्यान दिवं नाका म्हणून. हा तुमचो धुल्लो बऱ्यान वारा सांगले. सारखे आनी काय सांगू ना तांकां हांवें. तुमकां मायन सामकी लागली न्हू. आनी तांचे कान फुटले का दोळे फुटले. आणि धुल्लो येता आनी कसलो त्रास जाता. कसलो त्रास म्हणजे आमकां कसलो त्रास जायना. खावपाचो जेवपाचो कांयच जायना. पूण धुल्ल्याचो त्रास जायना. धुल्ल्याचो खंय जाता आमकां कसलोच त्रास जायना. कळना तर तुमकां. म्हाका खबर ना कितकी वर्सां रावता ती. हांव हालीं 40 वर्सांक हांव येयला. तेच्या पयलीं सुद्दां म्हाजो म्हाका खबर ना कितकी वर्सां रावता ती. हांव हालीं 40 वर्सांक हांव येयला. तेच्या पयलीं सुद्दां म्हाजो म्हाका खबर ना कितकी वर्सां रावता ती. हांव हालीं 40 वर्सांक हांव येयला. तेच्या पयलीं सुद्दां म्हाजो म्हाका खबर ना कितकी वर्सां रावता ती. हांव हालीं 40 वर्सांक हांव येयला. तेच्या पयलीं सुद्दां म्हाजो म्हाका खबर कंपनीन कामाक आसलो. पूण एका इंचा कडसून वायट शब्द घेवंक ना. रिटायरमेंटाक सुद्दां ताका कसो पायला पळय तांकांच चित्रा. रिटायरमेंटाक पूण इतको लोक रिटायर जालो पूण तसो एका पायला तसो कोणाकूच पावना. पूण आतां फोक करून म्हाका उदीक पिया जाल्यार सुद्दां जाल्यार चान्स ना. इतको धुल्लो घरान भरला नाल्यार पळय आयदनां वचून. आनी धुल्ल्याचो त्रास जाता तुका. कपड्यांक पळय धुल्लेले कपडे तांबडे येता. ना जायना. हे पळय कितके जाता तांबडे ते पळय. सगळो बी एक सुकास घालूंक जागो ना इतको धुल्लो भरता. एक झाड खंयचें पळोवपाचें ना. गांवांतली सगळीं जाणां फुलां ना. आतां लोक आमगेर फुलांक येता पूण आतां एका फुलाक हात लावपाक चान्स ना तांकां. तुका आतां कितले तुजे वांगडा कोण रावता काय तूं एकटीच रावता. ना 2 भुरगे आहा चेडवाक लग्न जालें. हो पिड्यार 5 वर्सां जालीं. मायनीचो सगळो त्रास धुल्लो. मायनीचो भरपूर त्रास म्हाका. सुशेगाद जर मायन चलयता हांव कोणाकूच कांयच म्हणना. तांकां सोडपाक फाटी हाडलें. तुमचो रस्तो तर धुल्लो निवळ करा. आमची नाश सुद्दां घरा घेतल्यार जाता. हांव कांयच म्हणना सुशेगाद रावता. धुल्लो तुमचो बंद करा इतकेंच म्हणटा. हांगा काडून हांगा वता परत ते दुसरे दिसा येता. सोमताच भरून घाल म्हटल्यार आयकना ते. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.